नमस्कार. आरडेक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां माये मोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. गोवा सुरक्षा मंच हो पक्ष राज्याक सक्षम पर्याय दितलो. देखून पोटवेंचणुके खातीर मांद्रे आनी शिरोडा मतदारसंघांत गोसुमान आपले उमेदवार थारायल्यात. तशेंच लोकसभा वेंचणुके खातीर गोवा सुरक्षा मंच दोनूय सुवातांचेर आपले उमेदवार घालतले म्हण माहिती मंचाचे अध्यक्ष सुभाष वेलिंगकरान दिल्या. आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. गोंयांत व्हॅल्यू बेस्ड जाका म्हणटात पॉलिटिक्स, मूल्याधारीत आणि सोशो सेंटर समाज केंद्रीत अशा राजकारणाचो एक सक्षम पर्याय दिवपाक गोवा सुरक्षा मंच सज्ज जाला असो कॉन्फिडन्स आज आमी हांगा व्यक्त करता. राजकारण जे सद्या चल्लां तातूंत नैतिकता ना, कसल्याच व्हॅल्यूचेर आधारीत ना, विचार ना तातूंत. फक्त राजकारण हो धंदो, जास्तीत जास्त पयशे करप, भ्रष्टाचार करप, एका पक्षाचेर निवडून येवप, दुसऱ्या पक्षान उडी मारप, अशा पद्दतीचें जें बरबटलेलें राजकारण चल्लां हें नितळ करपा खातीर गोवा सुरक्षा मंच वावुरता आनी वावुरतलो. आमच्या दृश्टींतल्यान आनीक 10 मतदारसंघ उरल्यात. तातूंत आमी संपर्क केंद्रां, एका मतदारसंघान 5-5 संपर्क केंद्रां अशा प्रकारचें केलां आनी फुडलें स्टेप हें समिती स्थापन करणे अशें आसतालें. बूथ यंत्रणा जी आसा मतदान केंद्रां कडेन ती बांदून काडप संघटना, अशें काम सद्या आमी 20 मतदारसंघान हातांत घेतलेलें आसा. जानेवारी एंड पर्यंत तें पूर्ण जातलें. आतां ह्या दिसांनी सद्या कार्यकर्ता मेळावे हे प्रत्येक मतदारसंघात आमी आयोजीत केले. आतापर्यंत 9 मतदारसंघांनी मेळावे जाल्ले आसा, वन आफ्टर द अदर. ते मतदारसंघ म्हणजे मांद्रे, म्हापसा, डिचोली, सांत आंद्रे, कुंबारजुवे, शिरोडा, दाबोळी, सांगे आनी सांताक्रूज. दुसरो टप्पो जो आसा तो जानेवारी अखेरपर्यंत पूर्ण जातले. आनीक 9 मतदारसंघ साखळी, शिवोली, मय, पेडणे, कुडचडे, कुंकळी, काणकोण, हळदोणा आणि ताळगांव ह्या मतदारसंघांनी जानेवारी अखेरपर्यंत कार्यकर्त्यांचे मेळावे जातले. फेब्रुवारी अखेरपर्यंत 7 मतदारसंघ जे आसा, परवरी, पणजी, ताळगांव, पर्ये, प्रियोळ, फोंडा आणि तिवी अशे मतदारसंघांनी तालुका मेळावे कार्यकर्त्यांचे जातले. निवडणुकीची तयारी येता त्या जय्यत आमी चालू दवरलेली आसा. मांद्रे आणि शिरोडा पोटनिवडणुको ज्यो जातल्यो त्या पोटनिवडणुकीन आमचे उमेदवार निश्चित जाल्ले आसा. दोनूय कडचे लोकसभेच्यो दोनूय जागा आमच्या पक्षान लडोवपाचें ठरयलां. त्यानुसार बांधणी जी आसा ती सुरू जाल्ली आसा.